कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. पर्पल फेस्टाचो पर्पज कितें आसा तें एक अवेरनेस करपाची, जागृताय करपाची आनी आमचे स्टेटींतले जे डिजेबल्स आसात तांचे लिस्टींग करपाचें आनी तांकां जे इक्विपमेंट्स जाय, तांकां बऱ्यो फॅसिलिटीज कश्यो आसा, तांकां एम्पावर कशें करपाचें, तांचे बाकीचे म्हणजे एज्युकेशना भितर तांकां स्कुलाची कमतरता कितें आसा, तांकां एक्सेसिबिलिटी कितें आसा आनीक तांकां एम्प्लॉयमेंट कसो प्रोवायड करपाचो, तांचे एज्युकेशन, स्पोर्ट्स, एम्प्लॉयमेंट, एक्सेसिबिलिटी ह्या विशयाचेर करताले. आमी पर्पल फेस्ट करता आसतना कितें जाता, आमचे कडेन इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनी किंवा आमी टायअप करनात. आमी ते आमचे भितरूच करतात. आमचें व्हॉलंटियरींग जाता. आमी ताजे खातीर जशें इफ्फी करतात, ताका खूब जाण एक्झिक्युटीव आसात, अशर्स आसता, बाकीचे सगळे आसता आनी तसो सेटअप आमचे कडेन ना आनी तें करपाक गेलें जाल्यार खूब कॉस्टली जाता. आमी ह्या वर्सा कितें केलां, आमचे सगळेच तातूंत भितर पार्टिसिपेट जाता. आमी म्हणलें की एक वर्स आमी बंद दवरून आमच्यो बाकीच्यो आतां आमचे दिव्यांग प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र आसा, तातूंत भितर लक्ष घालपाचें, तांची यादी करपाची, तांकां तांचे बाकीची कार्ड्स बी इशू आसात तांचें एग्जामिनेशन करपाचें. हें सगळें करून घेवपा खातीर आमी एक वर्स गॅप घेतलो आनी फुडल्या वर्साक आमी पर्पल फेस्ट सादारण नोव्हेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबराक करतले. जे रेगुलर पर्पल फेस्ट आशिल्ले ते रेगुलर जातले. ह्या वर्साक आमी गॅप घेतला इतक्या खातीरच की आमकां ज्यो प्रॉमीस केल्ल्यो गजाली आमकां पूर्ण करपाक जाय म्हणून आमी एक जागृताय जाली आनी एक म्हणजे actual implementation of our schemes and reaching out to disables मेंबर्साक हें करपाचें पसून तसो रिस्पॉन्स ना. कारण एक फावटी जर इलेक्टेड पंचायत मेंबर्स आमकां मेळ्ळे जर जाय जाल्यार इमिडिएटली ताच्या वार्डान भितर कितले आसतले, तीन, चार, पांच, तांच्यांनी आयडेंटिफाय करपाक जाता. पूण ते आमकां तसो सपोर्ट मेळना म्हणून आमकां गांवां गांवां वचून सोदून काडचें पडटा. आनी सुरवातीक आमकां त्रास जाताले की घरान भितर कोणी डिजेबल आसा जाल्यार डिजेबल आसा म्हणून सांगपाक, कारण तांकां ते स्टिग्मा हें जातालें. पूण आतां अवेरनेस जाल्ली आसा, आतां ते भायर सरतले. आमकां प्रॉब्लम आसा तो तांचें मेडिकल एग्जामिनेशन घेवन ताका सर्टिफिकेट दिवप हो प्रॉब्लम आसा. कारण एका भुरग्याक जर दितलो जर जाय जाल्यार आयज वेटींगच आसा 5-6 म्हयने. म्हणजे डेडिकेटेड टीम आमची मेडिकल टीम ना.